विसावा उपरांत तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. मडगांवां पयलीं जाताली त्याच सुवातेर कार्निवाल मिरवणूक जावची म्हण कांय कावन्सिलरांनी मडगांव पालिके कडेन मागणी केल्या. सद्याक ज्या सुवातेर जाता थंय योग्य सुवात ना म्हण पयलींच्याच सुवातेर कार्निवाल जावचो म्हण कावन्सिलरांची मागणी आसा. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. कावन्सिलरान थोडे मागणी केला न्हू, कार्निवाल मडगांव जाय म्हणून. करतले खंय कितें तें आतां? पळय, हें आमी कित्या खातीर आज केलें, आज तो प्रस्न आयलो. हांव पयलीं कॉंग्रेच्युलेट आमी हाका करया, कित्याक आज आमचे भितर आमी पळय चॅरमॅन म्हणून एक मतान निवडून दिला तो आर्तूर बाबा. कित्याक आर्तूर बाबान मडगांव पळय जो कार्नवाल फाटीं केल्लो तो लोक आजुनूय विसरना, कळ्ळें न्हू तुका? आनी ह्या दिसांनी मडगांवकार, फातोर्डेकार, जितले ह्या जुडिक्शनान लोक आसा ते येवन येवन गेल्ली वर्स जाले, देड वर्सां आमकां सांगताले, अरे तुमी मडगांवचें ओरिजन उडयलें म्हणून, कळ्ळें न्ही? जो कार्निवाल, जो जो शिगमो, जो कार्निवाल, जी परेड आसा, तशीच हे आमगेले कितें म्हणटात रे ते, जुलूसूय आसा तातूंत भितर. हो लोक सांगताले येवन येवन, अरे तुमी कितें करतात, तुमी आमगेले कित्याक ओरिजीन वगडायले, फाटोर थंय व्हेले जे कडेन आमकां उबे रावपाक मेळना आनी थंय थंय कांयच करपाक मेळना. हांगा हांगा पारंपारीक, हांगा तुमी पळयलां आसतलें, हांगा नरकासुराचें कॉम्पिटिशन जाता. कांय जाणा लोक खूश जावन वता, कळ्ळें न्हू तुका? तेन्ना आमी हांगचें काडलां आनी वेगळेच कडेन व्हेलां कित्याक म्हणून आमी आज आजूय हांवें तांकां सीओक आनी सगल्यांक सांगलां, आमी थ्रू प्रॉपर चॅनलूच करतले. आमी खंयची इलिगेलिटीज घेवन करपाना. आमी डिवायएसपी जो पळय आमगेलो डिवायएसपी आसा ट्राफीक, ताजे कडेन ताकाय आमी रिप्रेझेंटेशन, आमी कलेक्टराक रिप्रेझेंटेशन दितले. हांगा ब्लॉक केले म्हूण काय ना, कित्याक वयल्यान ती तर हायवे, एम्बुलन्स वता आसतना तो रोड ब्लॉक जावपाक जायना, सिटींतलो न्ही. हे सगळे आमी दोळ्या कडेन घेवन आनी मडगांवकारांचे एक मतान आमी उतर दवरून आज आमी हो डिमांड केला आनी तो आमी मडगांवूच करतले हे तुमकां सांगपाक आमी आज हांगा आसा. ना, हें डिसिजन कितें आहा, आज जो तो कितें सांगता तेंय सारकें आहा, पूण प्रोवायडेड that Fatorda जेन्ना कार्नवाल फ्लोट गेल्लो तेकाय सर्टन रिजन आसलेलें आनी आज जेन्ना मडगांवकार, फातोर्डकार तेजे कडेन आमचे कडेन जेन्ना पावले, तेजें आतां आमी परत एक सगल्यांले डिसिजन घेवन, मान्य करून मागीर ठरयतले. जशें आतां पणजी बी परत आतां आज तशें आपले पयले एक हेरिटेज ओल्ड रुटार येयला. कित्याक हे स्ट्रीट डान्स मिन्स म्हणटा ते सारखे कार्नावालाची एक परंपरा. स्ट्रीट डान्स पारंपारीक रस्तो जावपाक जाय. हय, ते रस्तो ब्लॉक करून स्ट्रीट डान्स करता, कोणाक त्रास करना. आनी जितले पर्यंत आमचो गोंय साहेब आहा, दाम बाब आहा, तितले पर्यंत खंयच कोणाक आज पर्यंत त्रास जावना आनी फुडें जावपा ना. सो ते स्ट्रीट डान्स आनी हे फ्लोट बी म्हणटा ते चालूच आसपा. हय, सजेशन्स दिला तेंच्यांनी, बट पळयता आमी, फूल चड थंयच जातलो तो. पूण रेजोल्युशन कितें म्हूण जाला काय? That they will do it, there will be two parades, that is the ते मागीर पळोवया.